कित्याक तूं बोकागुरता नितळसाण हांव लालयतां तुज्या मैपासांत आतां कर म्हाका नितळ आजर हांव सर्वेच पोरां म्हज्या गर्भशान कित्याक तूं बोकागुरता नितळसाण हांव लालयतां तुज्या मैपासांत आतां कर म्हाका नितळ मोळी तूं शिर्याक सरयता शिर्डी हांव म्हजो पोसता तुजे पांव हांव पयस पावतना आर्ती हात हिडान दवरता आजर हांव सर्वेच पोरां म्हज्या गर्भशान कित्याक तूं बोकागुरता नितळसाण हांव लालयतां तुज्या मैपासांत आतां कर म्हाका नितळ तुजे विशीं म्हज्या काळजान मुळे ताचे मुखामळ सोदीत राव तुजेंच मुखामळ सोदीत आसा सरेस्परा तुजे मुखामळ लिपय नाका बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवे आमेन आमच्या अस्म्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा समोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो देवाचो थाळो आज आमी आयकतले भाव भयणीनो आयच्या वांजेलाच्या वाचपान आमी आयकता जेजू ताच्या शिशा सांगता ताबोर पर्वतार आमच्या जाणाऱ्यांनी सांगच्या प्रमाणे ताबोर म्हणल्यार त्या दोंगरार जेजूचें रुपांतर जालें आनी थंयसर आयकलो तो थाळो देवाचो कसलो थाळो आयकलो हो म्हजो मोगाचो पूत हांवें ताका विसरून काडला ताचें तुमी आयका म्हणटा देव आनी तोच थाळो आयकूंक देवाचो ताळो आयकूंक जेजूचो ताळो आयकूंक आमी हांगा आसा आनी हो ताळो हर एका मिसाच्या बलिदानान प्रत्येक तरान आमी आयकता ताचे उतर वाचतना आमी आयकता आमच्या जिवनाच्या घडीतांनी आमी आयकता आमी जागी आसतना आमी न्हिदोन आसतना थोडे फावटी स्वप्नांतय आमी ताचो ताळो आयकता थोडे फावटी हेरांद्वारे आमी देवाचो ताळो आयकता देखून आतां हांगासर आमी आयल्या देवाक आमी अर्गां दिवया आनी ताणें आमचें मागणें आयकूंक ताचे लागीं पोरात या ताचो थळो आमी आयकलो बरी तोय आमचो थळो आयकता म्हणल्यार आमी समजोवया आमी थोडे फावटी पूण ताचो थाळो आयकनासतना आमचोच थाळो आमी आयकला जावंक पुरो ह्या हेरांचो थाळो आयकून आमी ताचे तान पयस गेल्या वास्तर आमच्या सुखींची आमी वळख धरया बापा लागीं आमी फाटीं येवया ह्या प्राचिताच्या काळार आमी आसा आमच्या पातकांची प्राचित आमी करया आनी बक्षणे मागून आमी सांगता म्हणया हांव पातकीत आनी तुमकां आवडलो म्हजो गुन्यांव सांगता मनान चिंतून तोंडां सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून भाग्यवान सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या परमेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची एकाकृत करूं आनी आमची पदकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमीन
मागतोया. शासनाच्या देवा, तुझ्या प्रितीवंत पुताक आयकोंक तुवें आमकां फरमायलाय. तर तुज्या उतरान आमकां पोस आनी आमची अंतस्करणां नितळ करून तुज्या मुखामळाचो परजोळ भोगूंक आम्हा समेस्तांक पावय म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी येता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासना. आमेन. पहिले वाचप उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. उपरांत सरस्पर अब्राम भायर आपोवन व्हरून सांगूंक लागलो, मळबाक दीस लाय आनी तुज्या तांगता जाल्या नेकेत्रां मेज. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें, हेच परी तुजी संतस जातली. अब्रामान सरस्पराक सतमानलो आनी हें ताचें नितीवंत म्हूण लेखून आयलें. ताणें ताका म्हळें, हांव तो सरस्पर, तुका ह्या देशाचो दायजी करचे खातीर खालदेयाच्या ऊर नगरांतलो तुका भायर हाडलेलो तो. तेन्ना अब्रामान विचारलें, सरस्परा म्हज्या देवा, तूं म्हाका ताचो दायजी करतलोय म्हूण म्हाका कशें कळटलें. सरस्परान जाप दिली, 3 वर्सांची एक पाडी, 3 वर्सांचो एक बोकडो, 3 वर्सांचो एक बकरो, एक कवडो आनी एक पारवो म्हाका हाडून दी. अब्रामान हो मुंजाती हाडलो. त्यो कातरून 2 अर्दां केलीं आनी तीं अर्दां एकामेकाक पूड करून दवरलीं. पूण सुकणीं ताणें कातरलीं नात. गीत येवन त्या मासा कुडक्यांचेर पडले, पूण अब्रामान तांकां धांवडयलें. दीस दारीर पडटना अब्रामाक गाड न्हीद पडली आनी तो भियान थरथरलो. दीस दारीर पडून काळोख जालो तेन्ना एक धुंतरे आकटें आनी एक जळती सूट दिश्टी पडली. ती मासाच्या कुडक्या मदल्यान उतरून गेली. त्या दिसा सरस्परान अब्राम कडेन एक सल्लो केलो आनी म्हळें, हो देश इजिप्ताचे न्हंय तावन युफ्राटीस महान्हंय पर्यंत तुजे संततीक हांव दितलो. देवाचें उतरें. देवाची वडूप कर. Servis hermoso puswa, cosmoso taro. Servis hermoso puswa, cosmoso taro. Her konak habe bhingsa. जीवितासो खाबो हेर कोणाक हावे कापास. Servis hermoso puswa, cosmoso taro. सांत पावलून फिलिप्पी घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, म्हजो पटलाव करा. हांवें दिल्ल्या आदर्शा प्रकार चलतेल्यांची साल तुमी धरूंक शिका. कारण हाचे पयलें हांवें सबार पोटी तुमकां सांगलां आनी आतां रडोन परत्यान तेंच सांगता. जायतीं जाणां आपले साली वरवीं क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले परी चलतात. नाच तांचे अंत्यवेस्ता म्हणयेत. तांचें पोटच तांचो देव. लजोंक फावो जाल्ल्या कृत्यांची तीं बडाय उलयतात. संवसारी वस्तू शिवाय हेर संगतींक तीं मोल बांदिनात. आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक. थंयतान येवचो आसा त्या सडवंडरा सोम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसाव. सर वस्तू आपणाक काल करूंक शकतले आपले पदवेन आमची ही किरकोळ कूड रुपांतर कर ती आपले महिमे भरीत कुडीचे
सुरुपायेक तो हाडटलो. देखून म्हज्या अती मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमकां पळोवंक हांव सदां कितलो लाल येता. तुमी म्हजी दादोसकाय आनी म्हजो मुकूट. मोगाच्यानो सोम्याताईन तीर रावा. देवाचें उतर हें. देवाची उडुपकार. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमची सवे आसो. सांग लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. इतल्यान सांगून सुमार 8 दिसां उपरांत पेद्रोक, जुवांक आनी जाकोबाक आपणा सांगता घेवन जेजू मागणें करूंक म्हणून एका दोंगराक गेलो. मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदल्लें आनी ताचें वस्तूर परजळीत जावन धवें जालें. आपणे 2 जाण ताचे लागीं संभाशण करताले, मोइजे आनी एलिया. ते महिमेन भरोवन परजळताले. ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुजलेमांत तो कशें संपूर्ण करतलो ते विशयान ते उलयताले. हेणें पेद्रू आनी ताचे सांगाती न्हिदोवन पिकल्ले. पूण ते जागे जातच जेजूचो वैभव आनी ताचे सांगता उबे आसलेल्या दोगांक तांणी देखले. ते दोग जेजूक सोडणेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, आमी हांगास आसलेलें भोव बरें. आमी 3 तंबू मारया, एक तुका, एक मोइजेक आनी एक एलियाक. आपूण कितें उलयता म्हूण तो नेणासलो. अशें तो उलोवन आसतनाच एका कुपान येवन तांचेर दंबण घालें आनी त्या कुपांत रिगतना ते भियेले. तोवर त्या कुपांत धांवन एक ताळो आयकलो, हो म्हजो पूत, हांवें विंचून काडलेलो, ताका आयका. हो ताळो तमतस थंय जेजू एकलोच आसलो. शिसांनी हो गूट सांबाळ्ळो आनी आपणे देखलेल्या संगते विशयांत तांणी कोणाकच कितेंय सांगलें ना. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता ते मोगाळ भाव भयणीनो, एक घडीत ह्या संवसारांत घडिल्लें तें एक भोव विचित्र म्हूण सांगत जाय. आमच्या वांजलांनी बरोवन दिल्ल्या प्रमाणे सरस्पर देव 2 पावटी ह्या संवसाराक देंवता. ताच्या पुताची वळख आमकां दिवं. बडवो गाब्रियल मोरी एक मायक दिश्टी पडोवन तिका बरी खबर दिवन म्हणटा, तूं एका पुताक गर्भेत जातली आनी एका पुताक प्रसूत जातली आनी ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिजय. तूं जे तावन जल्मोनच्या भुरग्याक कितें म्हणटलें? देवाचो पूत म्हणटलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तो जल्मलो मनशां बरी, आमचे बरी, पूण ताका देवाचो पूत म्हणटलें म्हणून बडव्यान पयलेंच मरये कळयल्लें. आनी हिंस उतरां उपरांत आमकां जेजूच्या बाप्तिस्मा वेळार आयकूंक मेळटात. लुकाच्या वंदना दिस 3ऱ्या वासरांत 22व्या वळेन आमी पळयता, जेजू थंयसर बाप्तिस्म घेतल्या उपरांत थंय मोळो बुक्ती जाता, पवित्र आत्मा ताचेर येता आनी तो आयकता एक ताळो, तूं म्हजो पूत, म्हज्या मोगाचो, तूं म्हाका भोव चड मानवालाय. तूं म्हाका भोव चड मानवालाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आतां आमी समजता भाव भयणीनो, जेजू ह्या संवसारांत जल्मलो, ताचें देवपण सांडून तो ह्या संवसाराक आयिल्लो. वेळा काळा पुर्वी शब्द आशिल्लो, तो शब्द देवा सवें आशिल्लो आनी तो शब्द देव जावन आशिल्लो. आनी उपरांत पयल्या वासरांत 14व्या वळीन जुवांच्या वंदनांत आमकां सांगलां तो शब्द मनीस जालो म्हणून.
आमी कितें आयकता आयच्या वंदनांत आमी आयकली ती अपुर्बाची उतरां. जेजू मनशा बरी आशिल्लो, आमच्या बरी आशिल्लो. आनी हेब्रांक बरयल्ल्या पत्रांत बरोवणार म्हणटा हर एका रितीन तो आमचे बरी जियेलो. पाताक एक सोडून तो हर एका रितीन आमचे बरें जियेलो. म्हळ्यार तो आमचे बरें आशिल्लो, मनशा रुपार तो आशिल्लो. आमचे बरेच तो जेवतालो, खातालो, चलतालो, उलयतालो. आमचे बरेच तो विशय घेतालो, रातीचे न्हीद गरज आसली ताका. पूण जाल्यार तो कोण? तो खाली एक मनीस मात्र न्हय. देखून आयच्या वाचपान आमी आयकता देवच आमकां सांगता हो म्हजो मोगाचो पूत. देव फटी मारता गी. देवान सांगचे तें सत आनी देवान धाडलेल्या बडव्यान तांणी सांगचे तें सत. तें सत आमी मानून घेवंक आसा. आनी देखूनच सांत पावल ताका जेजूचो अनुभव जाल्ल्या वेळार आमी जाणा सांत पावलाची काणी. सांत पावल एक फारिजेव, तितलेंच न्हय कोणें जेजूचो पाटलाव करून निर्धार केला जेजूच्या शिसांक तो धरून बंधन घालूंक मारून भायर सरलो. दामस्काच्या वाटेर तो आशिल्लो. त्या वेळार जेजू ताका दिश्टी पडलो आनी उपरांत जेजून ताका विंचून काडल्या उपरांत अनानिया म्हणल्या एका मनशा द्वारे ताका बावतिजम दिलो. आनी तो विवर आमी धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांत 9व्या आवासरांत वाचता. थंयसर बावतिजम घेतल्या उपरांत ताका एक विचित्र अनुभव जालो जाय. कोणाचो? जेजूचो. जेजूक आनी ताच्या शिसांक दोग भायर सरलो मनीस आतां म्हणटा सिनागोगांनी आनी हेर जाग्यांनी वचून जेजूच देवाचो पूत, जेजूच देवाचो पूत. भाव भयणीनो, हें सत आतां आमकां आमच्या काळार मानून घेवंक चड कश्ट न्हय. आमी ल्हानतावन हें शिकून आयल्या. आमच्या दोतोरांनी आमकां शिकयलां. तशें आमकां कश्ट म्हूण बगना. कित्याक आमी जेजूक मनशा रुपार पळोवना. आमी जेजूक देव म्हूण मानता, देवा रुपार मात आमी ताका पळयता, भावार्थान ताका आमी पळयता. पूण जर तर जेजू हांगा मनशा रुपार आयलो जाल्यार ताका देवाचो पूत म्हूण मानून घेवंक आमकां सुलाभ जातें गी. ताका देवाचो पूत म्हूण मानून घेवंक आमकां जातें गी. खंडीत कश्ट मारता आसले. कित्याक एका मनशा रुपार आशिल्ल्याक आमी देव म्हूण कशें म्हणचें. आनी आमी जाणा सबार पोटी जुवांच्या वानलांत अशेंच घडटा. जेजूच्या काळार आशिल्ले जुदेव तो देवाचो पूत म्हूण मानून घेवंक तयार नातले. कित्याक तो मनशा रुपी आशिल्लो, आमच्या स्वरुपान आशिल्लो. देखून सबार पोटी जेजूच तांकां सांगता. जेजून सांगल्यार ते आयकनात, ते समजनात. आतां जेजू तांकां सांगता पळय पुस्तकांत बरोवन आसा, पूण तुमी हांवें सांगलें उतर मानिनात, तुमी म्हाका पातयनात. अशें कशें जावचें. आनी उपरांत जेजू म्हणटा म्हाका तुमी म्हजी वळख तुमकां ना जाल्यार, म्हाका तुमी मानून घेनातल्यार म्हजी कार्य हें पळोवन पुणी तुमी देवाक तुमी सतमाना म्हणून. वाचया. हांव म्हज्या बापाची कामां करिना जाल्यार हांव म्हजें बापाचें काम करिना जाल्यार तुमी म्हाका सतमाने नाका. आतां थोडे फावटी आमी जेजूक सतमानूंक भोव कश्ट मारता आमकां. पूण आमी जाणा आमच्या वांदलांत जेजून केल्ली सबार अजाप आसात, विचित्र आसात. ताणें दिल्ल्यो जापी आसात. थोडेशे फावटी ताका ताणें शिरकान घालून पळयल्लें आसा. आमी जुवांच्या वांदलांत वाचता 8व्या वासरांत. थंयसर एका स्त्रियेक ताणें हाडून ती प्रद्वार आदारताली म्हूण सांगून ताका शिरकान घालचे खातीर ताणें विचारले सवाल. पूण जेजू ताका जोगती जाप दिता. तशेंच आमी चूक दी जाय की टॅक्स बंद जाय की म्हूण विचारल्या सवालाक जेजू बरी जाप दिता. असले जापी भाव भयणीनो सादारण मनशाक दिवंक इल्ले कश्ट. पूण जेजूक ती विशेश समजणी जाणवाय आशिल्ली. कित्याक तो देवाचो पूत जावन आशिल्लो. देखून ताका आसली जाणवाय आमकां ना. आनी थोडे फावटी देखून आमी ताची उतरां आयकून आमी विजबीज जाता. कित्याक जेजूची उतरां तसलीं जावन आसात. आमी चिंत्या की सर तो चिंता, आमी जाणासता की सर तो जाणा. आनी हांगासर ताच्या काळार जिवन आशिल्ल्या जुद्यावांक जेजू स्पश्ट सांगता हांवें सांगलें तुमकां सत मानूंक कश्ट मारल्यार हांवें केल्ली खारी हें म्हूण पळोवन तुमी सत माना म्हणून. हांवें केल्ली खारी हें पळोवन सत माना. पूण आतां आमी जाणा जेजून केल्लें खारी हें खंय जालें. केदळ आमी ताका सत मानूंक शकता. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत
पयल्या आवासवरांत सांबाळ आमकां एक लांब विवरण दिता. थंयसर दुसरे पॅराग्राफ वळ 3 आमी वाचून पळोवया. ही सुवार्ता आदी म्हाका आपल्या प्रावत्या मारिपात पवित्र पुस्तक देवान बसयलेली. ती ताच्याच पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता विशांतली. रक्तामासा प्रमाणे तो दाविदाचे संततेचो, पूण पवित्र करता त्या आत्म्या प्रमाणे मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलेल्या वेळात थावन देवाचो शक्तिवंत पूत म्हूण स्थापीत जाल्लो. हांगासर सांबाळ आमकां सांगता जेजू मनशा रुपी आशिल्लो, पूण तो जिवंत जाल्या उपरांत म्हणटा, तो जिवंत जाल्या उपरांत सांबाळ आमकां सांगता जेजू देवाचो शक्तिवंत पूत म्हूण कळोवन आयले म्हणून. म्हणजे जेजू देवाचो पूत म्हूण कळोवंक तितलें सुलाभ जावंक ना, पूण ताचें जिवंतपण आमकां स्पश्ट करता की ती एक आमकां रुजवात दिता आनी सांगता जेजू निजायकी देवाचो पूत म्हणून. हांगासर आयच्या वाचपाचो एक वांटो आमी समजून घेवचो. जेजू सादारण मनीस न्हय, देवानच ताका हांगा ह्या संवसारांत धाडलो. देवाचो पूत तो, आनी देवाचो पूत जाल्ल्यान ताणें आमची सोडवण केली, आमची पातकां ताणें वोवयली, कुर्सार तो मेलो म्हणून. हें सत आमी जाणा जावचें. आतां दुसरो विशय आयच्या वाचपाचो. जेजू देवाचो पूत जाल्ल्यान देव आमकां सांगता ताका तुमी आयका, ताणें सांगचें तुमी आयका, ताणें सांगलें तुमी व्हरून पळया, चिंतून पळया. पूण आमी जाणा भाव भयणीनो, सबार पोटी आमी आयकोचें कितें. आतांच्या काळार आवय बापूय म्हणटात भुरगीं आमी सांगलें आयकनात, आनी थोडीं भुरगीं म्हणटात म्हज्या मम्मीक आनी डॅडीक म्हजे कश्ट समजनात. हांवें चिंतिल्लें बरी तीं चिंतिनात. म्हाका मोबायल फोन जाय, म्हाका म्हज्या फ्रेंड्सां कडेन म्हाका मॅसेज करूंक जाय, म्हाका तें करूंक जाय, म्हाका हें करूंक जाय. आनी तीं चिंतात हांव म्हज्या कामा विशयान उलयतां, हांव म्हज्या स्टडी विशयान उलयतां, पूण तीं चिंतात हांव खाली मॅसेज मात दितां, गमत करतां म्हणून. भुरगीं म्हणटात आवय बापूय आमकां समजनात, आवय बापूय म्हणटात भुरगीं आमकां आयकनात. माय सून, माय म्हणटा सून म्हाका सून हांवें सांगलें आयकना, आनी सून म्हणटा माय म्हाका समजून घेना, म्हाका शी कॅनॉट अंडरस्टँड मी. घोव बायला मदें थोडी फावटी हांवें कितें सांगलें रे म्हज्या बायलेक अर्थ जायना, आनी बायल म्हणटा म्हज्या घोवाक हांवें 1000 फावटी सांगलें पिये नाका सायबा म्हणून, पूण तो आयकना, तो पियोनूच येता. कोणी एकामेका सांगिल्लें आयकना. भूतबाळ सांगिल्लें आयकोंक आमकां नाका. कोणेंय भूतबाळ सांगल्यार तूं कोण आमकां सांगो म्हणटा आमी. खबरो करूंक आमी, खबरो आयकूंक, खबरो करूंक आमी तयार आसा. थोडे फावटी फोनार आमी उलयतना ह्या मॅसेज पास करतना जावन दी मॅसेजींत ह्या वॉट्सॅपार ह्या फेसबुकार नाका जाल्ल्यो मॅसेज कितल्यो येतात. बऱ्यो मॅसेज कोणाकय वाचूंक घेनाका, आयकूंक घेनाका, सांगूंक घेनाका. अशें आसा भाव भयणीनो, देवान सांगली उतरां ती आमकां निजायक आमी चिंतून पळोवंक जाय. जेजून सांगिल्लें तुमी आयका. आनी जेजूस आमकां सांगता ताणें ओंप्याची ओपार सांगल्या उपरांत लोकांक तो शिकोवन आसतना ओंप्याची ओपार ताणें सांगली. मार्काच्या वाचनांत 4थ्या अवसरांत आमी हें वाचता. आनी उपरांत त्या ओंप्याच्या ओपाराच्या आखरेक जेजू तांकां सांगता शिकितो म्हणालो आयकूंक कान आसा तो आयकूं. आयकूंक कान आसा ती आयकूं. भाव भयणीनो, देवान आमकां दोनपणी कान दिल्यात. आमी ल्हान आसतना आमकां समजना जावंक पुरो, ल्हान भुरगीं आसतना, पूण आमी वाडून येतना आमी आयकल्लें आमकां समजता. आनी थोडे फावटी मागीर प्राय जाल्या उपरांत आमकां कान इल्ले आयकनात, आमची आयकोची सकत उणी जाता. पूण जाल्यार हांगासर जेजू आमकां सांगता आयकूंक कान आसा ती आयका. आमी आयकोचे खाली कानान मात्र घे. आतां हांवें उलयलें तुमकां कंडी जावन आयकता आसतलें, कित्याक हांगा मायक्रोफोन आसा आनी स्पिकर आसात. जर तर हांवें हें बंद केल्यार तुमकां आयकोंक इल्ले कश्ट मारतीत, म्हजो ताळो पावचो ना. पूण आतां तुमकां म्हजो ताळो आयकता, तुमी हांवें सांगलें आयकतात, पूण आयकोन आमी कानान मात्र घे. जेजून सांगतना दोज हू हॅव इयर्स टू हियर लेट देम लिसन. आमी आयकोचें खाली कानान मात्र न्हय, आमी तें
आयकोनचे आमच्या सगळ्या भक्तेन आनी सक्तेन देखून जुवांच्या वांदलांत दुसऱ्या आवासवरांत काना शहरांत काजरा वेळार वायन ते उणो पडलो थंयसर मोरी येवन जेजू लागीं सांगता तांचे लागीं वायन ना आनी हें पुरा तुमी जाणात तें त्या वेळा जेजू म्हजो वेळ आनी येवना हे म्हाका आनी तुका कित्याक म्हणून पूण त्या वेळार मोरी जेजून सांगलें उतर आयकूंक आतां वचना पूण ती अनेक उतर सांगता थंय आसल्या साकरांक ती सांगता ताणें सांगलें तुमी कितें म्हणटा मोरी तो कितें सांगता तें तुमी करा तो कितें सांगता तें तुमी करा जेजूचें उतर आयका भाव भयणीओ सबार फावटी आमच्या जिवनांत आमी मागिल्लें आमकां मेळना म्हणटा आमी कित्याक मेळना मेळना कित्याक म्हळ्यार सबार फावटी आमी जेजून सांगिल्लें आयकना जेजून सांगलें आयकोनच्या बदलाक आमच्या इश्टांनी ह्या कोणेय हेरांनी आमी सांगलें आयकूंक तयार आसा पूण जेजून सांगलें आयकूंक आमी तयार ना कित्याक थोडे फावटी जेजून सांगलें आमच्या कुशे विरोध आसा जेजून सांगलें आमकां तें आयकूंक बरें लागना जेजू सांगलें आमकां कश्ट मारता थोडे फावटी जेजू म्हणटा अशें वच म्हणून ह्या वाटेन वच पूण आमकां आनी एक वाटेन वचूंक जाय जेजू म्हणटा तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आमी म्हणटा दुस्मानाचो सोडया आमच्या कुटुंबाचो मोग आमी करूंक कश्ट मारता आमकां जेजू म्हणटा तुमकां निंदा करतल्यांक आशिर्वाद दिया तांच्या खातीर मागा आमी कितें मागता कोणेय आमकां निंदा केल्यार कोणेय आमकां अन्याय केल्यार आमी ताचेर शिराप मागता जेजू आमकां सांगता एक आमी करचें दुसऱ्यांच जेजून सांगलें आयकोंक आमकां थोडे फावटी मस्त कश्ट मारतात देखून जेजू सांगता आयकोंक कान आसत ती आयका आनी जर तर आमी जेजून सांगिल्लें आयकल्यार आनी त्या प्रमाणे केल्यार आतां काना शारांत आमी जाणां जेजून त्या साकरांक कितें सांगलें जेजून त्या साकरांक कितें सांगलें उडास आसा की ती स बनां आशिल्लीं जेजून कितें कितें करून सांगलें तांकां जेजून उदक बरा म्हणलें उदक बरा म्हणलें आतां जर तर त्या साकरांनी आयकनातलें जाल्यार त्या साकरांनी उदक भरून जातलें जाल्यार कितें जातें वायन जातो की वायन जातो ना आतां जेजूक तें उदक भरूंक जाता ना गी ताकाच तें उदक भरूंक जाता ना गी ताका एक अजाप करूंक जाता ना गी तें उदक भरून दी म्हणून सांगून थोडे फावटी जेजूक तें करूंक जातें पूण जेजू आमचो पात्री घेता आमी सहकार्य म्हण तो आमकां उलो दिता ताणें सांगलें आमी आयकचें म्हणटना आमी तें कार्यरुपी आयकत जाय आमी खाली खानांनी आयकल्यार पावना तें आमी कार्यरुपी आमच्या सगळ्या सक्तेन भक्तेन आमी आयकत जाय आनी ताणें सांगल्या प्रमाणे केल्यार मात्र त्या वेळार जेजू तें असर करूंक शकता आमी मागलें देव दिनासतना रावना खंडीत रावना पूण आमी कशें मागता कित्या खातीर आमी मागता हें आमकां गरज हें आमी समजुचें पडटा आनी आमी कितें मागत जाय आमी कितें आशें जाय म्हणून आमकां सांबावलो रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमकां सांगता तें 10व्या वासवरांत 17व्या वळींत तर संदेश आयकले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केले निमती संदेश आयकूंक मेळटा क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकूंक मेळटा आनी संदेश आयकले निमती भावार्थ आमकां मेळटा म्हणून आमी आतां आयकता आमी sermão आयकता आमी मिसाक वता आमी देवाचें उतर वाचता पयत पुस्तक आमी वाचता पूण आमकां संदेश आयकूंक मेळ्ळ्या पावना आमचो तो संदेश आमी घे जाय आनी आमचो भावार्थ आमी घट करी जाय म्हणटा सांग पावल हांगासर आनी हो संदेश आमकां मेळ्ळलो आमी कसो तो घट करचो आमकां आमी दिजाय की आमचें तें भावार्थ आसा आमकां कशें करचें जेजूस आमकां एक चॅलेंज दिता एक आमकां तो सांगता माथ्याच्या वांजेलांत 7व्या वासवरांत तो आमकां सांगता ताणें सांगिल्लें उतर आयकल्यार तो आयकल्लो मनीस कितें करता गे म्हणून 7व्या वासवरांत वळ 26 मॅथ्यू 7:24-26
देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपले घर घटपार बांदलेल्या एक बुदवंत मनशा बरी. जो कोण म्हजें उतर आयकता आनी ते पाळटा तो कसल्या मनशा बरी? कडपार घर बांदिल्ल्या मनशा बरी. म्हळ्यार ताची बुन्याद घट्ट आसता. जेजून सांगिल्लें उतर आयकोनचो आनी त्या प्रमाणे करचो मनीस तो एका खडपार घर बांदिल्ल्या मनशा बरें. कित्याक ताचें उतर आयकल्लो आनी ताचें उतर पाळलो मनीस ताचो भावार्थ घट आसता, थीर तो उरता. वारें बदलते आयल्यारी, आवड आयल्यारी, पावस वतल्यारी त्या घराक कसलोच मार बसना, बादाक जायना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आमी जर तर जेजूचें उतर आयकता आनी त्या प्रमाणे आमी चलता त्या वेळार आमकां कसलेंच भें आसचें ना. कित्याक आमचो भावार्थ आमच्या जेजूच्या उतराचेर होंदून आसा. पूण थोडे फावटी आमी तिके भियेता. आतां आमी जर तर जेजूचें उतर आयकता समजता त्या प्रमाणे चलोवंक आमी प्रयत्न करता तर आमचो भावार्थ घट उरचो कसो गी म्हणून. भाव भयणीनो, थोडे फावटी आमी आमच्या त्या ददस्पर्धा स्थितीर हेरांनी सांगलें कितें सांगल्यार आमी आयकता. पूण आज आमकां एक विशय आमी समजून घेवंक जाय. आमी कोणेय कितेंय सांगलें आयकोनचें न्हय. तें जर तर सोमा तें सत तें आमी आयकुवेत. पूण तें सोमा न्हय, आमच्या भावार्था प्रमाणे तें वचना, आमच्या भावार्था विरोध तें वेता तर तें आमी आयकोनची गरज ना. आनी आयकोनची आमची सूख त्या प्रमाणे केल्यार आमची सूख. भाव भयणीनो, थोडे फावटी आमी हेरांनी सांगलें आयकून कितें बरें करूंक भायर सरता. पूण आमकां आयच्या वाचपांत आमकां स्पश्ट उलो दिला. देव बापूस आमकां सांगता जेजून सांगलें तुमी आयका, ताणें तो सांगता तें तुमी करा म्हणलें मरयेन. आनी जेजून म्हणलें हांवें सांगलें चीट दिवन आयका, खाण दिवन आयका. आनी आतां आमी कशें आमी आयकूंक जाय? देव आमचे लागीं कशें उलयता ह्या दिसांनी? थोडे फावटी आमी चिंता देव अजापांनी उलयता म्हणून. देव अजापाकान उलयता की वयगी देव खंयच्या रितीन उलयता? एलिया प्रवादीक देव दिश्टी पडलो. रायांच्या पयल्या पुस्तकांत 19व्या वासरांत तें गणीत आमी वाचता. कशें देव दिश्टी पडलो आनी कशें एलियान देवाची वळख करून गेली म्हणून आमी आयकुया. रायांचो पयलो पुस्तक 19व्या वासर ओळ 11-15. फर्स्ट किंग्स चॅप्टर 19, 11-15. प्रत्येक जाण ओळ 12. सरेस्परान ताका म्हणलें भायर सर आनी सरेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. उपरांत सरेस्पर ते वाटेन उतरून गेलो. सरेस्परा मुखल्यान एक व्हड बळिश्ट जड वारें मारलें. त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले आनी कडफांचो चुरो केलो. बळिश्ट वारें आयलें. त्या वाऱ्याक दोंगर कोसळ्ळे आनी कडपां फुटलीं. पूण सरेस्पर जड वाऱ्यान नातलो. पूण सरेस्पर जड वाऱ्यान नातलो. जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली. जड वाऱ्या उपरांत एक भुंयकांप जाली. पूण सरेस्पर भुंयकांपेन नातलो. सरेस्पर भुंयकांपेन नातलो. भुंयकांपे उपरांत उजो आयलो. भुंयकांपे उपरांत उजो आयलो. ज्वालामुखी म्हणले बरी. पूण सरेस्पर उज्यान नातलो. सरेस्पर उज्यान नातलो. सरेस्पर जड वाऱ्यान नातलो. सरेस्पर भुंयकांपेन नातलो. सरेस्पर उज्यान नातलो. पूण खंयसर आसलो. उज्या उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो. हळू ल्हान आवाज. स्टील स्मॉल वॉयस. आनी थंय कितें जालें? हो आयकतास ताणें दगल्यान आपलें तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो भुंयारांत भितर सरचे कडेन रावलो. आनी तो ताळो आयकतस एलिया प्रवादी जाणा जालो. हो देवाचो ताळो. स्टील स्मॉल वॉयस. भाव भयणीनो, थोडे फावटी आमी चिंता देव अजपा रितीन उलयता म्हणून. देव असल्या विचित्र गणितांनी उलयना. देवान उलोवचें आमच्या अंतस्करणांत लो ताळ्यान. देव बोबाट मारिना. जेजू विशयान ती प्रवादी सांगता तो बोबाट मारचो ना. आमी थोडे फावटी पळयता थोडे आमचे हेर धर्मांचे आनी हेर पंगडांचे थोडे पास्टर्स आनी पुरा वचून बोब मारतात. येवन बोब मारतात. आनी बोब मारल्यार चड बोब मारल्यार आमकां देव आयकता म्हूण चिंतात. देखून जेजूनी म्हळां आमकां तुमी मागतना कशें माग जाय.
त्या हेर लोकां बरी तुम्ही बॉम्ब मारची गरज ना, सबार उतरांक सांगची गरज ना, तुम्ही तुमच्या कुडा वचून मौनपणी मागा म्हणून सांगला जेजून. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. थोडे पुटे आमी जोरान उलयचे पडटा, कित्याक आमी आयकोच्या खातीर. आतां हांगासर आमकां मायक्रोफोनांनी गरज आसा, नाजाल्यार तुमकां हांवें सांगलें आयकना. पूण तशें न्ही, आतां बोबाट मारचें म्हणून न्ही. देव तशें बोबाट मारिना. देव ल्हव ताळ्यान आमच्या लागीं उलयता. देखूनच किर्तन 46 10व्या वळीन आमकां सांगलां. किर्तन 46 10व्या वळीन साम 46:10 देव कितें सांगता आमकां? शांत रावा, हांव देव म्हूण ओळखून घेया. शांत रावा, हांव देव म्हणून वळखून घेया. आमी शांत रावल्यार, बोबाट नासतना समाधानान आमी आसल्यार, त्या वेळार देवाचो ताळो आमकां आयको मेळटा. आमच्या जिणेच्या गणितांनी आमकां त्या गणितांक आमी गमन दिल्यार त्या दाळा देवाचो ताळो आमकां आयको मेळटा. आमच्या पिडे शिडे वेळार आमकां जावच्या थोडे फावटी अवघडा वेळार देवाचो ताळो आमकां आयको मेळटा. आमच्या शेजारा ह्या आमच्या कुटुंबांत कितेंय घडटा जाल्यार त्या वेळार आमकां देवाचो ताळो आयको मेळटा. देवाचो ताळो विचित्र गणितांनी न्ही, असऱ्या वेळार न्ही. देवाचो ताळो आमच्या दिसपट्ट्या जिवना वेळार आयको मेळटा. ठाकोरान बरयलें एक गीत म्हाका उडास येता. तूं देवा सोदून येताय, दिवळाक वयताय, थंय वयताय, हांगा वयताय, कित्याक? देव खंय आसा? देव आसा थंय. खंयसर एक शेतकारी आपल्या शेतांत कोसून आसा. एक फातर फुटोवचो मनीस ते फातर फोडून आसा. एक बांदपी एक बांदा बांदून आसा. देव आमच्या दिसपट्ट्या खामांत आमकां आमच्या लागीं उलयता. आमच्या खामा द्वारे, आमच्या कार्यां द्वारे, आमच्या मागण्या वेळार आमी कुटुंब सांगता मेळून मागतना, सकाळीं जावन दी, सांजेच्या वेळार जावन दी, या खंयच्या वेळार जावन दी, आमी खंयचें बरें काम करतना देव आमच्या लागीं उलयता. थोड्यो फावटी रेतीरेक आयल्या वेळार देव आमच्या लागीं उलयता. थोडे आमी कुणसार खातना देव आमच्या लागीं उलयता. इन्स्पिरेशन म्हणटा आमी, आमकां देवाचें प्रेरण मेळटा. आनी असलें प्रेरण मेळटना आमी आयकचें जाल्यार आमी हेर आवाज बंद करूंक जाय. बायलो आवाज आमी बंद करूंक जाय. कसलो बायलो आवाज? थोडे फावटी नानंती चिन्नां आमकां दोसतात. आमची चिन्नां मोतीन आसल्यार आमी हांगा मिसाक येता, हांगा आराधना करूंक येता, पूण आमची चिन्नां आज सांजेर खालें करचें. त्या मनशान हांवें रीण दिलें, तो म्हाका फाटीं दिता की नांगी. हांवें लॉटरी टिकेट काडली, म्हाका लॉटरी मेळटा की नांगी. हांवें तशें हांव परिक्षेन पास जाता की नांगी. म्हजी परिक्षा कशी जाता की कोण ना. आतां इलेक्शन चलता, आज थोडे चिंतूक आसा इलेक्शन हांव गेलो तांगी नांगी. असली सबार चिन्नां आमकां दोसतना, तो आवाज आमकां दोसतना आमी देवाचें उतर आयकोचें कशें? देखून देव आमकां सांगता शांत जाया, मौन रावा. मौन म्हळ्यार खाली थोंड दामून बसचें मात्र न्हय, पूण आमची सगळी कूड, आमचें मौन, आमचें काळीज आमी मौन करचें. आनी त्या वेळार देव आमच्या लागीं उलयता आनी तें उतर आमकां आमी आयकोंक जाय. आनी तें उतर आयकल्यार आमचो भवार्थ घट जाता. आमी रुपांतर जाता म्हणटा सांग पावल आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें. फिलिपिकारान बरयल्ल्या पत्रांत तो सांगता, म्हजो फाटलाव करा, हांवें केल्ले बरें तुमी करा. आनी तो म्हणटा थोड्यांक कोण देव जाला, तांचें पोटूच तांचो देव म्हणून. थोड्यांनी काम करचें सदां न्हीत. ताणें चिंतचें पोटा विशयन मात्र. देवाचें उतर तांकां आयकोंक मेळना, ते आयकोंक तयार नात. कित्याक हेर संवसारी राटावळी तांकां दोसतात. त्या राटावळींनी बुडून गेल्यात. ताणें चिंतचेंच आतां कशें पयशे जोडचे, कशें ग्रेस जावचें, कशें अशें जावचें, म्हाका तें जाय, म्हाका हें जाय. हें सुद्दां चिंतून बसल्यार आमकां देवाचें उतर आयकोंक मेळना. देखून सांबाळ म्हणटा म्हजो फाटलाव करा. आनी जर तर आमी देवाचें उतर आयकता तर तो म्हणटा तिसऱ्या आवास्वरांत 21व्या वळींत आमी रुपांतर जातले म्हणून तें उतर आमी आयकुया. सर वस्तू आपणाक खाल करूंक शकतले आपले पदवेन आमची किरकोळ कूड रुपांतर कर, ती आपले महिमे भरीत कुडीच्या स्वरुपायेक तो हाडटलो.
आम्ही जर तर देवाचे उतर ऐकत आहोत तर आमची ही किरकोळ कूड रुपांतर जातली म्हणटा सांग पावल. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आम्ही रुपांतर जातले हांव. जेजू मात रुपांतर जाल्लो न्हय, आमकांय रुपांतर जावंक 7 आसा. आनी जेजू रुपांतर जाल्लो खंयच्या वेळार तो मागणें करनासतना म्हणटा लोक आमच्या आयच्या वांजलान जेजू मागोन आसतना ताचें रूप बदललें. आमी मागतना देवाचें उतर आमी आयकतना ताच्या उतरा प्रमाणे आमी चल्ल्यार आमचें रूप बदलता. आमी मौन रावन मागण्यांनी केल्यार नियाळ केल्यार आमचें रूप बदलता. कशें बदलता? आमची बावुल्लीं तोंडां प्रज्वळीत जातात, परजळटात. आमी देदस्पर जाल्ले ती देदस्पर चिन्नां आमची पयस वतात. आमच्या तोंडार एक हांसो येतात, उल्हास येता. आमचें रूप बदलता. देखून देवाचें उतर आमी आयकुया. आनी हाका एक बरो दाखलो दिला आमकां आज. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकत आहों आमच्या बापा आब्रामा विशयान. आब्राम देवाचें उतर आयकलो. देवाच्या उतरा प्रमाणे तो चल्लो आनी देवान ताचे कडेन सल्लो केल्लो तुका आनी तुज्या संततीक हो सगळो जागो दितलो म्हणून. आब्रामा भुरगीं नातल्लीं पूण तो देवाचेर पातयेलो आनी देवाचेर पातयेलो देखून पोयत पुस्तक आमकां सांगता आब्रामान देवाचेर सत मानलो देखून ताका हें ताचें नितीवंतपण म्हूण लेखून आयलें म्हणून. 15व्या आवास्वरान 6व्या वळीन आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथाच्या 15व्या आवास्वरान. आमी जेजूचें उतर आयकून ताचे प्रमाणे चलोवंक प्रयत्न करया. आनी तशें प्रयत्न केल्यार खंडीत जावन आमचीं तोंडां, आमचीं काळजां, आमचें जिवन, आमच्यो कुडी उल्हासान भरतल्यो. आमचें ब्लड प्रेशर येयलें नॉर्मल जातलें. आमचें डायबिटीसय समान जातलें. कित्याक आमी संतोशान आसतना पिडा उणी जाता. आमकां टेन्शन सडटाना पिडाय सडटा. देखून आमी टेन्शन करचें नाका. आमी एटेन्शन दिया. कोणाक एटेन्शन दिवचें आमी? देवाच्या उतराक, जेजूक, आमच्या सोम्याक आमी आमचें एटेन्शन दिया. ताणें सांगलें आयकुया, ताणें सांगलें बरें करया. सोधून आयला राजी जाऊन म्हज्या पेरा लागीं धरया तुजे लागीं धांवून आयला. म्हज्या सुमिया म्हज्या राया तुजो आसरो सोदून आयला राजी जाऊन म्हज्या पेरा लागीं धरया तुजे लागीं धांवून आयला. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदव्यार देवा बाबा मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकानी महिमेक आमच्या अनेक पवित्रतेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या देवा, जेन्ना तुवें अब्राहमा लागीं करार केलें तेन्ना तुजे बसणाची ताका खात्री दिवच्याक तुवें ताका मुनजतीचें बलिदान भेटोवंक लायलें. पूण सासणाचें सूख आनी कुडी आत्म्याचें
महिमेवंत रुपांतर बसावन आमचे लागीं नवो करार करचे वेळी तुज्या विश्वासीपणाची आमकां खात्री दिवच्याक तुज्याच पुताचे कुडीरक्ताचें बलिदान तूं आमच्या हातांत घालताय ही आमची बेटोणी मैपसन मानून घे आनी तिचे वरवीं तुज्या कराराच्या बसण्याचेर तीर विश्वास दवरूंक आमकां कृपा दी तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुमची सवय आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी शासनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. कश्ट मरण महिमेवंत पुनर्जिविताची वाट अशें शास्त्रांत आनी प्रवादींच्या बरोवप्यांनी तुवें सांगून दवरलाय. ह्या सताची आमकां खात्री दिवच्याक आपलें मरण कसलें जावचें आसलें तें आदी फुडेंच जेजून शिश्तांक कळोवन दिलें आनी पवित्र दोंगरार आपले महिमेचो परजळ तांच्या दोळ्या मुखार ताणें फंकयलो. देखून आतां सर्गींच्या दळबरां सांगाती पृथ्वीमेर थांबनासतना तुजी किर्ती आमी परगडटा आनी तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचे हे रगात पातकांचे बसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वरवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. Gesù jiwan salam, Gesù nowia etolo, Gesù melu, Gesù jiwan salam, Gesù nowia etolo.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो गुंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड नरेगा सेवतले आम्हा सुमेस्तां पवित्र आत्म्यावरवी एकठांय कर म्हूण आमी खालतेपणी मागता. सरेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, लुईस पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोसो करून मेल्यांत त्या आमच्या सर भाव भयणीची एकाकृत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मरये देवाचे माया सांगाती, भाग्यवन जुजे तिचो पती, भाग्यवन धर्मदूत आनी सर कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडंदराची आज्ञा मोनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र, तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गाय जाता तशी संवसारांत आमचो दीस पडतो सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशानांत तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पथकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक की पदवी आनी महिमा तुझी ससनाच्या ससना. सोमियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता मुळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. तर आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पय सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. त्या सोम्याची शांती आनी समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाची शेळीची संसाराची पाप काटेले आमची काकूत कर.
पाप काटेले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी, देवाचो एकलोच आनी मोगाचो पूत. ताचें उतर आयकूंक बापूस आमकां उलो दिता. ह्याच शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी निजायकी सुभागी. सुमिया, तूं म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. मैमेवन बापा, ताबोर दोंगरा सिसांच्या दोळ्या मुखार रुपांतर जाल्ल्या तुज्या पुता जेजूक आमी ह्या संस्कारांत भावार्थान वळखता. ताचे दैवीक जिणेंत आमकां वांटो दिवन आमी संवसारांत आसतनाच आमच्या जिविताचें रुपांतर तूं सुरू करताय. निमाणे दिसा तुजे बसण्या प्रमाणे आमच्यो कुडी जेजूचे वैभवी कुडी सारक्यो करून ताचे परजळीत मुखामळ रूप भोगूंक आनी ससनाक तुका दिन वासूंक आमकां वर म्हणून मागता. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सरस्पर तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येया. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. सोड